राजा प्रजा आंधळी अदांतरी संसार अशी काणकोणची परिस्थिती जाल्या. काणकोणचो जो राजा आसा तो एसी गाडी घेवन भोंवता आनी ताका लागून हांगा दुर्गंधी पसरल्या किंवा खंय कितें काम चल्लां कोण गव्हर्मेंट ऑफिसान येता काय ना हें आमच्या राजाक खबर ना. कारण एसी घाल्ली की भायले कांय याद जायना आनी भायले दिसय बी ना आनी ताका लागून काणकोणची परिस्थिती डे बाय डे वायट जायत चल्ल्या. पयर गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचे दुर्गंधीचें उदक जें आसा तें टँकां सगळीं तांची फूल जाली सेफ्टी टँक आनी तें उदक काणकोण चावडी हांगा गटारान येवपाक लागलें आनी हे गटारान उदक आयिल्ल्यान दुर्गंधी इतली मोठी पसरिल्ली की हो वास घेवपाक जायनाशिल्लो. ताजे आमी इन गोवाचेर हो न्यूज केलो आनी ताजो पावरफूल इम्पॅक्ट पडलो. 24 वरां भितर टँकर हाडून ह्यो टाकी ज्यो आसात त्यो टाकयेचे वेस्ट वॉटर टँकरान ट्रान्सफर केलें आनी आमचें उदक वेस्ट आशिल्लें तें नाच केलें. आतां तुमकां जर हें शक्य आशिल्लें जाल्यार न्यूज येता म्हळ्यार कित्याक रावले म्हूण लोक प्रश्न करतात. जेन्ना न्यूज येता तेन्ना ही खबर वाऱ्या सारकी पसरता, आख्खें गोंयभर इंडियाभर पसरता आनी काणकोणचें नांव खंय तरी वायट जाता. आमचो राजा आसा ताजें लक्ष ना आनी सरकारी अधिकारी नेमल्यात तांचेंय लक्ष ना. काणकोण हॉस्पिटल जें आसात हे 4 मनीस चलयतात आनी हे 4 मनीस काणकोणाक ठाम मांडून आसात. एका दुखता जालें खंय तरी ट्रान्सफर जालें तरी ते 8 दीस भितर हांगा येतात आनी काणकोणची कामां करना. कित्याक काय जाल्यार आपूण काणकोणा बेजारले रे, आपल्याक खंय तरी ट्रान्सफर जाय पूण ट्रान्सफर जायना आनी ट्रान्सफर जालें जाल्यार सुद्दां 8 दीस भितर तो त्या जाग्यार येवन रुजू जाता आनी ताका लागून काणकोणकार आतां बेजारल्यात. काणकोणकार मागतात की हे जे काही ते काणकोणाक थांब मांडून आसात अधिकारी तांकां दुसरे कडेन व्हरात आनी नवी अधिकारी हाडात. कारण जो अधिकारी येता तो कसो काम करता हें आमकां पळोवपाक मेळना. कारण पद्दत तीच आसा, हे ठाम मांडून आशिल्ल्या कारणान काणकोणची उदरगत जायना म्हूण लोक आरोप करतात. ताका लागून आतां लोक मागतात की डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन, तो आमचो CM आसा, आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे सर, हाजे कडेन लोक रिक्वेस्ट करतात की हांगा काही लोकांक ठाम मांडून आसात तांकां जो पर्यंत काणकोणचे दुसरे कडेन वचनात आनी बरे अधिकारी काणकोणा येनात तो पर्यंत काणकोणची परिस्थिती डे बाय डे वायट जाता वतली काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.